मोठा भारतीय जनता पार्टीन गोयांक विकलेले आसा, आमच्या आवयक विकलेले आसा, आणि त्याच खातीर आज आम्ही निषेध करपाक, या जावडेकराचो निषेध करपाक आम्ही हांगा जमल्या. त्याचो पुतळो लासला आणि त्याचो पुतळो आनिकूय लासतले ताका आम्ही शिटकावणी देता. जो पर्यंत तू गोयकरांची माफी मागना, जो पर्यंत तू तुझे किदें आसा तकलेन गोंया बद्दल तें जाहीर करिना, तो पर्यंत तुका गोंयान येवन रावपाचो, गोंयचें वारें खावपाचो कसलोच अधिकार ना. गोंयकारांच्या पयशांच्या घुस्तार तूं हॉटेलांत रावता, गोंयचे हे भुमीर तूं हांगा थंय भोंवता आनी गोंयांत व्हरोन तूं कर्नाटकांत विकता. हांगा आमच्या गोंयांत रावपी लोकांक आयज उदकाचे कितले त्रास आसात. आनी म्हादय जर आमची आडावली, म्हादय जर आमची सुकली, म्हादय जर तुमी विकली जाल्यार गोंयचे शेतकार, गोंयचे लोक कितें करतले? आमचें जें पर्यावरण आसा तेचेर कसलो प्रसंग येतलो हें आमकां पुरेपूर्ण खबर आसा. पूण बीजेपीक आनी प्रकाश जावडेकराक हेची खबर आसा काय? हें फक्त ह्या देशाक, आमच्या गोंयांक, आमचे आवयक, आमचे म्हादयक फक्त विकतले. आपणाची खुर्ची सांबळपा खातीर गोंयांत फक्त दोन खासदार आनी कर्नाटकांत तेच्या पटीन कितलेच खासदार. पण तुमी मता खातीर, सत्ते खातीर आयज आमच्या माणकुल्या सोबीत सुंदर गोंयचेर तुमी अत्याचार केल्लो आसा, अन्याय केल्लो आसा. तुका गोंयांत रावपाचो, गोंयकारांक कितें तरी सांगपाचो कसलोच अधिकार ना. आयज जर तूं गोंयांत येयलाय, हांव चॅलेंज करता ह्या एनवायरमेंट मिनिस्टराक, जावडेकराक, जे मेळावले, जे शेतकार, जे गांवकार, जे प्रोटेस्ट करता त्यांच्या बरोबर वचून भासाभास कर. आय आय टीच्या नांवान 13,000,00,000 कोटींनी तुमी जी स्क्वेअर मिटर जी जमीन हडप केल्या, त्या शेतकऱ्यांक, त्या गांवकारांक त्यांच्या बरोबर भासाभास कर. चोंडा वचून त्या थोड्या फार्मरां कडेन भासाभास करून कांयच साध्य जावचें ना. जर तुका खऱ्या अर्थान गोंयचे कल्याण आनी गोंयच्या सैमाची तुका जर जतनाय आसा जाल्यार मेळावली वच, त्या लोकां कडेन भासाभास कर, मोल्या वच. आनी मोल्या जी झाडां आमची वयतली, आमच्या एनवायरमेंटाचे डिस्ट्रक्शन जातले, त्या लोकां कडेन भासाभास कर. तेचो आमकां कितें फायदो आनी आमकां कितें लुकसाण जाता हें आमी तुका सांगता, गोंयकार तुका सांगता. हिम्मत आसा जाल्यार लोकां कडेन वचून मेळ. आमच्या ह्या गोंयच्या सैमाचें डिस्ट्रक्शन करूंक जर तूं येयलाय जाल्यार आमी तुजो निशेध करतले आनी परत परत आमी तुजो हो पुतळो चळयतले. तूं ह्या देशाचो मंत्री जावन आसा, तुवें सपोद घेतल्या की आपूण पर्यावरणाची जतन करतलो, पूण तूं आयज सगळो सत्यनाश करपाक हांगा येयल्लो आसा, सो आमी तुजो निशेध करता. आमी तुका परतून एकदां सांगता, जर तूं खऱ्या अर्थान गोंय सांबाळपाक येयला, मांडवी आमच्या म्हादय नदीचेर तुजें कितें आसा तें मत मांड, क्लियर कर. गोंया बद्दल मांडवी, आमची म्हादय नदी आनी गोंय हेचे तुजे विचार कितें आसा तें मांड. मोल्या जे डिस्ट्रक्शन चालू तुमी करूंक सोदतात तेचेर तुजे विचार कितें आसा तें सांग. मेळावली गांवांत जे आयज कितलोसोच तेंप आयज आंदोलन लोकांचे चालू आसा त्या विशयाचेर तुजें कितें? आय आय टी, आरे आय आय टी हांगा आय टी जावंक ना, तुमी आय टी करूंक दिवंक ना, तुमच्यो आय टी आय सारक्यो चलना आनी तुमी उलयता आय आय टी. आय आय टी करूंक जाय जाल्यार अश्यो कितल्योश्योच जमनी आसा ज्या जाग्यार ह्यो आय आय टी करपाक शक्य आसा, पूण तुमकां फक्त डिस्ट्रक्शन करपाचें आसा, तुमकां फक्त विनाश करपाचो आसा. तुमी फक्त हांगा राज्य करता तें फक्त विनाश करपाक येल्या, तेन्ना तुका परतून एकदां शिटकावणी की गोंय काबार करूं नाका, गोंयकारांक ग्रांटेड घेवं नाका. गोंयकार संख्येन कमी आसात, पण गोंयकाराचो आत्मविश्वास हो व्हड आसा हें ध्यानांत दवरचें जावडेकरान. पळय आयज आमी काल आमचे यूथ काँग्रेसच्या आनी पीसीचे थोडे आमचो पीसीचो वायस प्रेसिडेंट संकल्प बामोणकर हे तांकां मेळपाक गेले. मेळपाक गेले कित्याक मेळावली प्रकरण, मोले आनी आमची म्हादय, एकंदरीत आमचे एनवायरमेंट ह्या विशयाचेर भासाभास करपाक आमचो मंत्री, आमचो मंत्री जावडेकर जो पर्यावरण मंत्री जावन आसा तेचे कडेन
बसवास करपाक बरे भाशेन तेजे विचार केले आमचे म्हणणे कितें पूण आमकां थंय घेवंक ना पूण आमकां घेवंक ना आमकां कळोंक ना तो केन्ना येयला तो सो रातचो येयला गोंय जर वाचयतले जाल्यार रात आनी दीस म्हणून पळोवपाचे आसना काँग्रेस पार्टी जर रातचे न्हिदले जाल्यार गोंयकारांक हे न्हिदयतले आमकां रातचे दवरचे पडले रातचे गेले म्हूण कित्याक मंत्री ह्या देशाचो तो 24 वरां अवेलेबल आसपाक जाय आमी कितें झगडी करपाक वचोंक नासले आमी बरे भशेन भासाभास करपाक गेले पूण थंय आमकां मेळोंक दिवंक ना आमकां अरेस्ट केले आनी आजुनूय ते थंय अरेस्ट जाल्ले आसा आजुनूय तांकां आजून हांगा पणजे हाडूंक ना सो आमचें हें आंदोलन चालू जातलें आमी खंय आंदोलन करतले कितें करतले हेच्या नंतर आमी आयज दिसलो केन्ना पूण आमी ताचो निश्चीत विरोध हो आमचो चालूच आसतलो आयज तेमी मिटींग घेतल्या म्हापशा मिटींग आसा तेंची आमी सांगला आमी कितें करतले पळय ते आमी मिडिया फुडल्यान सांगला आमी कित्याक तुमकां राती आमी कळोंक दिवना आमी गोंया खातीर कितें करूंक जाय ते योग्य वेळार करतले This government has destroyed and is systematically destroying the environment. Akke goy udla, we don't want phone, we don't want double tracking. Amche dongar kasle sakamlo, amche maje samamlo. But this government does not care at all. He is going against all the whole villages of Goa had gathered yesterday in a peaceful march. But the government doesn't seem to be listening. They are bent on destroying Goa. There is no cost-benefit studies which are done for whatever project they are getting into Goa. Kiti amka fayda padtele goyang, bolna paise. Everything is done by destroying our fields, destroying our rivers, destroying our forests. So we strongly object to this and I don't know what face the minister has got to come and enjoy himself in Goa here. They are taking a selected audience and meeting some farmers. Meet the farmers who are affected, meet the people who are affected, meet the coal affected people. With the people who are there in the Molem for fighting against them. Thank you. The audience, Kerala, captive audience, you can see what you can see. You can see what you can see. Farm bill, the whole of India is objecting to that. Anga the farmer, third farmer in the airport. So we will object to this. We will fight for our state. We will fight for India. No, but would you still try to meet him? Adani, you have an option or opportunity. We have to meet him. People who have gone to meet him, they are in jail. Now we have to go and meet him. So we are tracing where he is. BJP की सही प्रिंट मीडिया।